Welcome back to Incoa News. In a move to protect a heritage banyan tree in Porvorim, known for its religious and cultural significance, locals and activists from Goa met Union Minister Nitin Gadkari. The minister assured them of exploring solutions to preserve the tree amidst ongoing development projects. मारतात आणि त्यावेळी तुम्ही हे सगळे खंयच्या पद्दतीन ते देवाचे झाड ज्याची गोंयकाराची निश्ठा ताजेर आसा, खापळेश्वर देवाचे देव हे भक्त आसा सगळे आसा तांची सगळ्यांची निश्ठा ताजेर आसा, त्यामुळे ते सांबाळपाचो प्रयत्न करतो. आणि सगळ्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो एकवट जो आसलो हो परवरकारांचोच न्हू तर आख्ख्या गोंयाचे देवस्थानां सगळ्या एक्टिविस्टांनी इतलो भर घेतलेलो की तांकांय दिसता की आमची जे आर्थीक कितें आसा, जी झाडां आसात ती व्हडले व्हडले बनियन ट्रीज आसात हे आता परत जावपाक ना इतले बेगीन. आणि इतले जागृत देवस्थान शिवेचे देवस्थान असल्या कारणा खातीर ते स्थलांतरीत करपाक शक्य नासले आणि ह्या खातीर आमी आवाज उठयलो आणि आमकां देवान प्रेरणा दिल्या प्रमाणे आज आमी दिल्ली पर्यंत येयले आणि आमचे श्रीपाद भाऊ जे उत्तर गोंयचे खासदार आसा त्यांच्या कडून बऱ्या तरेचे आमकां सहकार्य लाभले आणि नितीन गडकरी साहेबांचो अपॉइंटमेंट बी मेळ्ळो. अशें सांगलें की आमी ते रोड देवस्थान कशें कितें हितून वाचोवचें आनी तेंच्यांनी सांगलां की फाल्यां हे 2-4 दिसांनी 2-3 दिसांनी तेंच्यांनी एक्सपर्ट जे आहा रोडा खातीर जे रोडाचें काम चालू आहा ते रोडाचे एक्सपर्ट जे आहा खुबशे जे आहा ते तेंच्यांनी साहेबान सांगलां, नितीन गडकरी साहेबांनी इवन भाऊन सांगलां की ते तुमी पळया आनी फुडलें कशें कितें करपाचें, झाड वाचून फुडें कशें कितें करपाचें ते तुमी त्या देवस्थानाक ते वाचोवन जावं झाड वाचोवन जे कितें आहा ते तुमी काम सुरवात करा आनी तोपर्यंत थंयसर कांयच करचें न्हू अशें तेंच्यांनी सांगलें. जाता तितलें बेगीन करचें म्हणून सांगलें आनी हे 2-4 दिसांनी एक्सपर्ट जे आहा ते एक्सपर्ट येवपाचे आहा. वडाचे झाड म्हटल्यार पयलीं आमच्या नजरेन येता स्वामी समर्थ. स्वामी समर्थ सदांच आमी वडाच्या झाडा पोंदा बसलेलो पयला तपश्चर्या करतना आनी अशे खुबशे आमचे संत आहा तेच्या खातीर ह्या झाडाक महत्व आहा, कित्याक देवानी ताका महत्व दिलेलें आहा ह्या झाडाक. आमी खरोखरच धन्यवाद दिता की जे आमकां देवान जी बुद्धी दिली सगळ्यांक आमची टीम वर्क म्हणटा हेका टीम वर्क आमचे आणि आमच्या गोंयांत जितले आसा आणि तुमी स्पेशली आमची गोंयची मिडिया जी आसा खरोखरच मिडिया इतले बरें काम करता. आमच्या गोंयांत सत्य हे हाडून दवरता. थोड्यांक वायट दिसता, थोड्यांक मातशें हे दिसता त्रास जाता, पूण हे जी गोश्ट जी आमची खापळेश्वर देवस्थान जे आसा न्हू हे झाड हे आमकां उरतलें ही गॅरंटी आसा आणि देव आमकां बोडगेश्वर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलेलें आसा. आणि मेमोरेंडमाचेर तांकां सगळें सविस्तर आमी सांगलें की बाबा ह्या झाडाचें म्हत्व कितें आसा तें. हांव म्हणलें तांकां सांगलें की बाबा हें झाड तें जालेंच कळ्ळें तुका. ताजे नंतर खुबशे पक्षी येतात थंय आमी म्हणटात भक्तीभवन आमी म्हणटात की बाबा थंय नागोबा आसा, वटपौर्णिमा सगळें तांकां विशय ते सांगले. आनी खास करून हांव आमचे जे क्रिस्तांव भाव जे पळय आसात जे ग्रीन ब्रिगेडीचे आसात आवेतीन बाब तांणी ह्या कार्याक लागून खूब सहकार्य केलें आनी ताणें मुखार सरून हें ड्राफ्टींग करून एक मेमोरेंडम ताजे पर्यंत पावयलें आनी ताणें तें सगळें वाचून आमचें कितें तें मुखार थारायता म्हणलां. आनी कन्सल्टंटा कडेन आमची थोडी वार्तालाप जाली आनी कन्सल्टंट व्हेरी पॉझिटीव आसा. आनी बाबा आमचे श्रीपाद भाऊ आशिल्ले आनी नितीन गडकरीन आमकां टायम दिलो तातूंतल्या भितर आनी त्या खातीर आमी सगळे कितें म्हळ्यार पॉझिटीव आसात, आशावादी आसात.